हालेलुया. हांव गोंयांत आयलां. म्हजें नांव एफी डिमेलो. घरांत जबाबदारी घेवन हांव भारी कश्ट शें म्हाका जाल्लें आनी हांवें देवा लागीं मागलें की देवा म्हाका एक जागो दी, ज्या जाग्यार म्हाका सुसेग मेळत शें म्हाका दी. खंय पूण हांव रावतलें म्हजें घर सोडून एक जाग्यार ज्या जाग्यार म्हाका सुसेग मेळटलो. आनीक सडनली हें हांवें देवा कडेन मागणें घालतांच हांवें म्हजे मावशेक हांवें अशेंच उलयता आसतना ती म्हणूंक लागली ती आपल्याच्या फॅमिली सगट ह्या रितीराक येता म्हूण. आनी हांवें रोखडेंच म्हजें मायंड केलें, डिसिजन केलें आनी तांच्या आदारान हांव ह्या जाग्यार पावलें. ह्या जाग्यार येवची म्हाका खूब खुशी आसली आनी देवान म्हाका ह्या जाग्यार हाडलें. ह्या जाग्यार आयल्या उपरांत पयलींच आमी 8 पावलीं. डिनर जावन जेन्ना हांव ते वॉश बेसन आसा थंय पावलें त्या जाग्यार हांवें वाचलें टेक दीस कप अँड देवान बरयल्लें म्हणलां की हें पात्र तूं घे म्हजे वेलें, तुका खुशी जाल्यार हें काड आनी ना जाल्यार तूं म्हाका आदार दी ह्या कश्टान फुडें व्हरूंक. तें म्हाका भारी बरें दिसलें तें वाचून, कित्याक हांव बारीक कश्टान आयिल्लें आनीक हें कश्ट म्हाका देवान म्हणल्या परी की हें कश्ट हांव देवाच्या आदारान फुडें व्हरूंक जावं दी ताची खुशी. ह्या म्हाका काळजाक एकदम आवडलें. मागीर ह्या रुमांत हांव भितर सरल्या उपरांत म्हाका मोठी खुशी भोगली. बरें म्हाका दिसलें, सुसेग म्हाका दिसलो. ताच्या फाटल्यान जेन्ना ही सेशन्स सुरू जालीं ताच्या उपरांत एक आतवीच खोशी भोगली. आनीक मागीर हांव सेकेंड डे दुसऱ्या दिसा रितीराच्या हांव ब्लेसड सॅक्रमेंटान भितर सरलें. त्या दिसा हांव बसून नियाळ करी आनी हांव बरोवंक लागलें की म्हाज्या जिवितान जायते प्रश्न आसात ताचो जबाब म्हाका मेळना. अशें म्हूण हांव बरयता आसतनाच म्हाका एक जबाब मेळ्ळो. म्हाका एक अशी गांठ आसता ती खुल्ली जाली म्हणटच आमकां जायते बरें दिसता. तशें म्हाका म्हज्या प्रश्नांक जबाब मेळ्ळो की तुजो असो तुजो कार्य आसूंक जाय आसलो तो जावंक ना. आनीक तेन्ना हांवें मानून घेतलें आनी त्या आदारार हांवें बरें म्हजें कुमसार केलें. कुमसार जाल्या उपरांत जेन्ना इनर हिलींग आसलें त्या वेळार म्हाका मोठी खोशी भोगली. म्हाका जेजू आनी हांव ल्हान आसलें तशें म्हाका हाताक धरून म्हाका तो व्हरता तशी म्हाका अणभव भोगलो आनी हांव एकदम खुशी जालें. आनी हांव सदांच देवाक म्हणी की म्हाका ल्हान तें आतां पासून देवान एक फुला सारकें सांबाळलां आनी हांव आर्गां दी. पूण तरी पूण कश्ट येता तेन्ना म्हाका दूख भोगी. पूण इनर हिलिंगान म्हाज्या दोळ्यांतल्यान एकूय दूख येवंक ना आनी म्हाका एकदम व्हडती खुशालकाय म्हाका भोगली. आनी ताच्या फाटल्यान सेशन जालीं तिवूय म्हाका एकदम बरी दिसली. आनी आयज हांव एकदम खुशाल कित्याक म्हाका मनाची शांती मेळ्ळ्या. म्हाका सजमलां हांवें कशें मागणें करचें, हांवें कशें देवाचेर फोकस करचो आनी कशें म्हजें जिवीत हांवें सारचें हाची म्हाका फादरान ब्रदरान जायती सोजमणी दिल्या. आनी सोजमणी घेवन देवाचेर फोकस दवरून हांव म्हजें फुडलें जिवीत बरे तरेन जियोंक म्हाका हांगा तयार केलां म्हूण हांव देवाक आर्गां दितां. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस पोरांक स्तुती करा.